सो ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस तुमकां एश्युरन्स मेळ्ळें आहा की फ्लायओवर जो चिंबेल फ्लायओवर आहा पळय मिर्शे चिंबेल फ्लायओवर ताचें तुमकां कन्फर्मेशन मेळ्ळें कितें सांगचें दिसता? कितें जालें न्हू, जेन्ना हो ब्रीज बांदतालो आनीक आदीं कितें जातालें न्हू, आदीं हो जो फ्लायओवर आमचो नॅशनल हायवे आमच्या चिंबोरच्या गांवांतल्यान जो येयलो तेन्ना कितें जातालें न्हू, खुबशे लोक आमचे हिंगासर मोडटाले. कितें जाता थिंगा देंवती आसलेल्या कारणाक लागून हो एक डेथ ट्रॅप कसो जाल्लो. हो डेथ ट्रॅप कसो जालो आनी कितें जातालें तेच मनशाक अश्यो गाडयो येताना कितें जातालें आमचे लोकांक त्रास जाताले आनी खुबशे आमची भाव भयणां आमचे माय पाय थिंगासर मेलेले आहा. आनी आमच्या टायमार सावन ते मोडटाले तेन्ना मामीन न्हू खूब त्रास काडून ती टेंडर पास करून थिंगा ब्रिजाचें काम चालू केलें आनी 2 कॉलम थिंगा आसले, कितलींच वर्सां आसले, एक 10 वर्सां मायज ते कॉलम थिंगाच आसले. आनी अशे लोक मरत आसले आनी एवरी टायम थिंगचे लोक आमचे रस्त्यार येताले, रोडार बसताले, एज्युटेशन करताले, तेंची भुरग्यांक घेवन येताले, कॉमलेना थोडीं रडटालीं पासून थिंगा रोडार कॉमलेन न्हू. आनी हांवूय तेंच्या वांगडा आहा, एक 2-3 पाट आहा तेंच्या बरोबर हांव. आनी कितें जातालें न्हू, हें बरें दिसनासलें आनी मामीचें काम हें इनकम्प्लीट आसलें. आनी BJPक जॉयन जावच्या आदींच हांवें CMाक हांवें सांगलेलें की म्हाका ही मामीची इनकम्प्लीट कामां म्हाका केलेली जाय म्हणून. आनी त्या एश्युरन्साचेर हांवें इंट्रस्ट घातलेलो, कित्याक खुबशीं मामीची कामां तर इनकम्प्लीट आहा तीच करीत न्हू. म्हाका दिसता तीच कामां पुरो. आमकां खुबशीं कामां आमची कोंडोवच्या थंय आहा, मागीर आमची हिंगा वॉकींग ट्रॅक आहा, मागीर एका ब्युटिफिकेशनाची आहा, कितलेच मामीची कामां आहा न्हू. तीच कामां करीत न्हू. आतां फ्लायओवर आहा, न्हू आतां सांगतलो म्हणल्यार आतां म्हाका तितलो उडास खूब आहा कामां, ही तर जाली न्हू. हें CMाक सांगलेलें ही म्हाजी कंप्लीट करची म्हणून. आतां कंप्लीट करीत आहा CM. आमकां ग्रावंड जाय, मागीर आमकां कम्युनिटी हॉल आहा, ही सगळीं ताका सांगलेली आहा. आतां हें तेणें CMान हांव चड वालो दिता कित्याक आनी थँक्यू म्हणटा सगळ्या लोकांच्या नांवान, कित्याक हो फ्लायओवर तेणें एक सायड चालू केलो आनी चड करून तेणें चालू केलो केन्ना एक्सपोजिशनाच्या आदीं. आनी एक्सपोजिशना आदीं कितें जालें न्हू, आमकां सगळ्यांक खुशी भोगली कित्याक CMानी हो इंट्रस्ट घातलो म्हणून. कित्याक आमचो धर्म आनी दुसरो धर्म चिंतूंक ना तेणें सगळे धर्म एक म्हणून चिंतून तेणें ते आमच्या धर्माच्या पयलें तेणें सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिशना पयलें तेणें तो चालू केलो. कमले तेका लागून आमी काळजांतल्यान खुशी. आतां हांव थँक्यू म्हणटा लोकांच्या नांवान. आनी उरलेलो फ्लायओवर आतां हाफ उरला, तेजेंय फास्ट काम चालू आतां. तेंय तर जालें जाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी दिले फ्लायओवराचे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आनी जालें कितें मागीर आमकां खुबश्या फ्रेंडांनी सांगल्यार ते फ्लायओवराक आमचें नांव दी. खुबशे आमचो नंदकुमार कामत एकलो थंय म्हाका सांगपी अरे मातशें तूं घाल्लें तें. मागीर आमच्या पंचायतीन सांगलें आमकां चिंबोरच्या सरपंच पंच सगळें तिंकाय हांव थँक्यू म्हणटा. तेणी रेजोल्युशन घेवन दिलेलें म्हाका विक्टोरिया फेर्नांडीस मामी म्हणून नांव दिवचें म्हणून. मागीर हांवें तें आतां एका रेजोल्युशन घाल्लें आमच्या एका एसेंब्लीन घालून सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. कितल्याच जाणांनी सगळ्यांक जे सपोर्ट केलो तितल्यांक हांव काळजांतल्यान हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तेणी मामीचो उडास केलो आदलो. सगळ्यांची हांव नांव घेवंक वचना, मात सगळे आमचे ऑपोजिशन तशेंच लिंगान आहा ते सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. आनी CMानी आमकां हावजान एश्युरन्स दिलें की आपूण तो सेंटराक धाडून आपूण तें करून घेतलो म्हणून. हें एक व्हडलें काम CMान केलें म्हणून हांवें ताका सगळ्या आमच्या आमचे सपोर्टर तशें आमच्या लोकांच्या नांवान हांव ताका थँक्यू म्हणटा. थँक्यू सर.